सरकार म्हणटा आमी आतां करतले, जाल्यार सरकारान म्हाका सांगचें आख्खे इंडिया भितर एकच लोकांचेर एकच प्रॉपर्टी 2,500 युनिटाचो प्रोजेक्ट जो 11,000 ऑक्युपन्सी आपण खंयच्याच आख्खे इंडिया भितर एक प्रोजेक्ट दाखोवचो आनी तो प्रूव करचो बाबा हे विलेजीक 11,000 ऑक्युपन्सी 2,500 प्लस युनिटाचो प्रोजेक्ट आहा म्हणून हो जो प्रोविडंट आहा पळय दाखोवचो सरकार प्रूव करचें. आनी तुमी डिफायन अजून सुद्दां विलेज कित्याक दवरले ही म्युनिसिपालिटी करपाची मरे. पंचायती कडेन कॅरींग कॅपेसिटी आसा हांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोवायड करपाक कितें आसा तुमी त्या कॅरींग कॅपेसिटी स्टार्ट केल्या हे कांय नासतलें तुमी हाडटा नोटिफिकेशन म्हणजे तुमकां आतां हॅनिंग कोण हॅनिंगला आसा डायरेक्टर आसा पंचायत मागीर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा आनी TCP हे तिगाय हॅनिंग आसा आनी हे आतां TCPक लिगलायज करपा लागून हे नोटिफिकेशन हाडला आनी हांगसरले थोडे आहा ते कितें आतां पोस्टर काडटा आमी ओपोज करता. तुमकां ओपोज करपा टायम जावन गेलो जेन्ना आमी बोवाळ मारताले तेन्ना कोणें तेजेर लक्ष दिना. आयज तुमी पेपरार येयलो म्हणून ओपोज करता मरे. प्रॅक्टिकली हांगा सायटीचेर पळया मरे सायटीचेर ऑलरेडी अर्बनायझेशन जाल्लें आसा मरे आनी तितूंक आतां सरकार आनी वाडोवपाक सोदता काय म्हणजे म्हाका दिसता म्हाका 100 पळयतली सुद्दां बिल्डिंगा हाडपाक सोदता आसतलो. म्हणजे हे सरकाराचें इंटेन्शन दाखोवपाक जाय सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन तांकां कशें ग्रांट हाडपाचें आनी खावपाचो हें इंटेन्शन आसतलें. फुडले प्रोजेक्ट दाखयता. आयज हांव आसा सांकवाळच्या पठाराचेर जो MS कॉलेजीर आनी सांकवाळ विलेजीस आसा पळय ते आसा. आतां तुमकां हांवें दाखोवपाचें फाटल्यान जे येवपा दिवशी इतलो आसा जे अर्बनायझेशन म्हणून जे पळय आतां सर्कुलर येयला नोटिफिकेशन येयला रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान काडला आनी ते डायरेक्टर पंचायतान पंचायतीक धाडला आनी तेजेर कॉमेंट मारल्या. आतां फॅक्च्युअली दाखोवपाक तुमकां येयल्लो आसा सायटीचेर कित्याक हो आतां जुनियर सॉलिसिटर हो प्रोजेक्ट हो जवळ जवळ 250 फ्लॅटाचो युनिटाचो प्रोजेक्ट. हितून कमी कमी म्हाका दिसता 1,000 ऑक्युपन्सी आसतली 1,000 ऑन 3 ते 4 जाल्लेल्या. एका 2012तल्यान आयच्या दिसा सुद्दां वॉटर सप्लाय ना. PWDचे टॅप वॉटर ना हेका पूण ऑक्युपन्सी जर दिल्ले आसा आनी सरकार सांगता आतां दाखयता फुडें दाखयता सरकार सांगता अर्बनायझेशन. आतां ह्या प्रोजेक्टाक जे हांगा पळयात गार्बेज ट्रिटमेंट आसा ताका पळय बॉक्स पळयात कोण कलेक्ट करून व्हरता सगळे पंचायत व्हरता येवन कलेक्ट करून. आतां फुडलें दाखयता फुडें दाखयता मागीर तुमकां हांव इन डिटेल सांगता अर्बनायझेशनचें डेफिनेशन सरकारान हाडलें तें शिकालीम विलेज अर्बनायझेशन पळयाक शिकालीम विलेज अर्बनायझेशन आनी आतां नोटिफिकेशन येता म्हणजे हें कितें दाखोवन येता अर्बनायझेशन ऑलरेडी जाल्लें आसा. आतां आमी तें लिगलायज करता TCPक प्रोटेक्ट करपाक PDAक प्रोटेक्ट करपाक. हें आसा पंचायत मिनिस्टरची कॉन्स्टिट्युएन्सी दाबोले म्हळ्यार पंचायत विलेज पंचायत चिकालीम